सोसणीकाय खंयच्याय कश्टांक पयलींची किस्सा. सोसणीकाय एका रुखा बरी पूण ताची पाळां कोडू पूण ताची फळां बहुरुचीक म्हणलें आमी समजूंक जाय म्हणून एक सांगणी आसा. माऊनू आनी सोसणीकाय आमकां गरजेचें म्हणलें सांजुजे ताच्या जिणे मरिपात आमकां दमून शिकयता. माऊन पोनो देवा सोताळो आयकूंक आदार दिता तर आमची दिसपट्टे जिवितांत दीग सोसणीकाय देवाच्या येवजनाचेर पातयेनी दवरूंक आमकां शिकयता. बाबा भयणीनो, थोडेच म्हयन्या पयलें म्हज्या इस्कॉलांत एका पुलिसाच्या भुरग्याक आनी एका भुरग्यान आंब्या रुखा उडयलो फातर त्या चेडवाच्या तकलेर पडलो आनी चेडू घायलें. तक्षण हांव आनी ताची क्लास टिचर ते भुरग्याक घेवन आस्पत्रे व्हरून गेल्या. पुलिसाक खबर मेळ्ळी आपल्या दुवेक मार जाला म्हणून. पुलीस धांव धावी आनी एका पुलिसाक घेवन ताच्या जिपाच्या व्हॅनार ताचेर तें ड्रेस घालून आयलो. हांव चिंतलो ताच्या दुवेक तक्षण आस्पत्रेक हाडून चिकित्सा दिल्याक म्हाका तो फुगारता शाबासकी फाटयता म्हणून. पूण तो आयलो रागाच्या मुखामळान, शीण उसारून तायलो आनी म्हणलो, हांव लोबार आशिल्लो, तुजें कितें इस्काल, तूं कितें करताय तें भीक मागताय गी, तुका भुरग्यांक सांबाळूंक जायना गी, भुरग्यांक खायलां, तुका भुरग्यांचें महत्व गुर्तू ना, तुका भुरगीं नात, भुरगीं आसतलें म्हाका तें समजता. कठोर उतरांनी उलयलो. साबार जण पेशंट आसतलीं, साबार धाकटे नर्सां आसतलीं. हांव मौन रावलो. हांवें म्हजी दिश्ट ताच्या भुरग्याचेर कसयली. डॉक्टरे लागीं म्हळें, ताका स्टिचस घालूंक आसा, घाल डॉक्टर. आनी म्हज्या तर्फेन थंयसर आसतली त्या पुलिसाच्या जातीची नर्स म्हज्या बाबतीन उलयली. कळ्ळें सर, सर थंयसर इस्काला भितर आसलो जावंक पुरो वो गायज जाल्लो भायर ग्रावंडार हजारां भायर भुरगीं आसात. ह्या सरान कितें करियेत इल्लें समजून उलय, तूं अशिकपी न्ही, तूं शिकपी. म्हज्या तर्फेन ती उलयली. पुलीस वगेत रावलो आनी तिका जोर करूंक लागलो, निम्मा केलसा नीव माडी म्हणून. सगळें मौनपणी हांवें स्विकार केलें. उलोवया म्हणून बघता, उलोवंक म्हाका नाका. निमाणें अर्द घंटो रावलो. सॉरी सर, नान बरतें म्हणून आयलो. हांव येवन बरें न्हिदलो राती. पुलिसाक न्हीद मोडोवना, पुलिसाक न्हीद मोडोवना. दुसरे दिसा सकाळीं पुलीस म्हाका फोन करता आनी म्हणटा, ಸಾರಿ ಫಾದರ್, ನಿನ್ನೆ ಏನು ಮಾತಾಡ್ದೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಟೆನ್ಷನ್ ಆಯಿತು, ನೀವು ಇವತ್ತೇ ಮನೆಗೆ ಬರಬೇಕು. आणि हांव घरा गेलो. टिचरीक हांव घरा गेलो. कुली सर बराय, म्हजे लागीं सूख मागता. म्हजे वडवेक सांगच्या खातीर हें दृश्टांत सांगलें न्ही. जर तर थंयसर ताणें म्हाका गाळी येडतना हांव प्रिंसिपल, म्हाका हक्क आसा, हांवें ताका गाय करूं ना, हांव जर उलयलो जाल्यार सोशल मिडियार इस्कालाचें नांव पाड जातें. हांवें करूं ना सगळ्यांक वता. इस्कालाचें नांव पाड जातें आनी इस्कालाक एडमिशन उणी जाती कोण ना. म्हज्या सोसणीकाय वरवीं कितेंच वायट घडोवंक ना. म्हाका न्हीद पडली पूण पुलिसांक न्हीद पडूंक ना. दुसऱ्या दिसा बक्षाण्याची कृपा वांटून घेवंक आमकां साध्य जालें. त्या देखून बाबा भयणो, आमी दिसपडटें आमच्या जिवितांत आमच्या वावरांत सोसणीकाय सांबाळची भोव गरजेची.